See, it is very sad, Zanamare. Because see, Goa is a very peace-loving state. Aiz Goaan, akke jagah che. Aiz Goa pe. Aiz khuchya world an tu sal, khuchya country an sal. Goa mutle sagde zan orkha tha. And amka so respect made, jana ami bhaila gaon da. From where are you? We are from Goa, munda. But jana, oh, you are go from Goa. Mutle Goa che kya sa, ek image ke sal, peace-loving people. Lok sal ke itle apurbayan rao tha, sagde lokan itle barachin tha. So aiz Goaan, cannot the communal tension that they cannot down. Goa is always a peace-loving state. And je lok ashe chukon ya muddam down kon ashe incident tayar karpak chata te khai tari ek wide gazal. Maka full confidence amcha government aso amche CM aso ki rak aaj kal CM an assembly in sanglele asa. Goa is a peace-loving state ani sagle jan ami wangda rawpachi garaj asa mun. Maka disna asle statement ajer konaje kite farak padtele ashe but maka khai tari dista ki na khuicho exam खयच्या धर्माचो जातो मैं हिंदू जाओ कॅथलिक जाओ मुस्लिम जाओ सिख जाओ ईसाई कोणी असू त्यांच्यानी बाबा स्टेटमेंट करताना एक विचार करून स्टेटमेंट करचं पडतं असं खयच्या एक रिलिजनांक एक सर्टन सेक्शन ऑफ लोकांक हर्ट करपाक लागत न्हू आणि एक खंयतरी वयर सकयल कितें जालें आणि प्लस आमच्या फादरान जो स्टेटमेंट केलो त्याने तिची माफीय मागलेली असा तर म्हाका दिसता तो इशू काबार जावंक जाय म्हाका तो इशू चड घेऊन बसचो न्हू आणि बाकीची काल म्हाका दिसता डिमांड करून म्हाका दिसता जी एफ आय आर लॉन्च झालेली आसा केस जाल्या तो लॉ वील टेक इज ओन बट खंय तरी कम्युनल डिस्टर्बन्स हे टेन्शन लोकांच्या मदीं आमच्या भावाभाव मदीं घालप हे बरो कित्याक आयज आमी गोंयान आख्खे सगळे धर्माचे सगळे जातीचे लोक सारके पीस लव्हिंगली आमी रावता वांगडा केन्नाच कोणाचे वायट चिंतना सो तांकां एक भयाच्या वातावरणांत रावपाची गरज ना ताका लागून आमी सगळे जाण वांगडा रावचे आनी म्हाका पूर्ण आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वाखाली खबर आसा कितें हे जे आसा पळय गोंयांत कसले डिस्टर्बन्स जावपाक दिवपाना आनी एवरीथींग वील बी रिसॉल्व्ड कित्याक आमी पळयता इतलो ब्युटिफूल आमचो हायवे आसा रायट फ्रॉम वर्णापुरी टू हर्बर आनी असो सुंदर हायवे म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान खंयसरूच बाकी कडेन आसपाक ना इतले ट्युरिस्ट फक्त आमचो फ्लायओवर पळोवपाक लागून येता हायवे इतलो ओवरलुकींग द अरेबियन सी आनी ते सो एक खंय तरी अशी कल्पना येयली की आख्ख्या हायवेच्या दोनूय सायडीक झाडां रावची आनी जेन्ना आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन उलयले आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो डेप्युटी कन्झर्वेटर आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो आमचो तेणेन इनिशिएटीव घेवन तेंची आख्खी टीम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तशेंच आमचे गेमन इंडियाचो बांदेकर बाब आनी तेजी आख्खी टीम हेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हो फुलफील करपाक लागून हो प्रयत्न केलेलो आसा आनी तेज्या लागून आयज आमी सगळीं झाडां लायता हे झाडां आमी लायिल्ली आसा आनी इतली सुंदर झाडां हाडलेली आसा कित्याक ती ते फ्लावर बॅरींग आमी पळयता बाकीच्या हायवेंचेर जी आसता पळय त्या टायपची ही झाडां लायलेली आसा आयज आमी आनी एक बरी गजाल कितें दिसता कितें आनी हांवें सगळ्यांक आमचे आख्खे जितले लोक हांगा बरें मागपी येयलेले आसा मुरगांवचे तांकां सगळ्यांक हांवें एकूच इन्स्ट्रक्शन दिलेलें आसा कितें जे तुमी इंडिव्यूजल तुमी सगळे जाण एक एक झाड लायतले म्हूण आनी जे झाड तुमी लायतले तेजी तुमची जबाबदारी आसतली कित्याक बाबा तुमी तेजी काळजी घेवंक जाय ताका धाकट्याचून व्हडलें करपाची तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी ताजे लागून सगळे हायवेचेर जबाबदारी तुमी घेवपाची म्हणून सगळ्यांनी एग्री जाल्लेले आसा आनी ते सगळे जाण झाडां लावपाक लागून ते फुडें सरलेले आसा मागता हांव सगळ्यां कडेन जितले आमचे लोक आसा झाड्या वयले सगळ्यांनी हे झाडाची काळजी घेवची ही झाडां हांगली काडून व्हरची न्हू आनी ही झाडां हांगा आमी तुमच्या लागून सेपरेट झाडां आमी हाडलेली आसात ती झाडां आमी तुमकां डिस्ट्रिब्युशनाक लावपाक लागून दितले बट ही जी झाडां आसा पळय खूब कडेन खंय झाडां काडून व्हरतात ती काडून व्हरची न्हू हेजी काळजी आमकां सगळ्यांक घेवची पडटली सर वीच आर द मेजर इश्यूज ऑफ द मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएंसी कॅमेराक पळय नाका संकल्प